आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्तातय आनी मोरये मायेतय म्हज्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो, नोवेनाचो तिसरो दीस आज. मोरी माय आमकां कुटुंबा सांगता मागोवंक शिकयता. कुटाम मागण्याचें मंदीर म्हणटा आमी, भावार्थाचें पाळणें म्हणटा. आनी माय बाब ह्या संवसारांत एक आवय एक बापूय दोगांयच्या एक मेळीत आमी जनान घेता. ते माय बाबा म्हूण आपोवचें वर्तें दायज आमी घेवन येता. माय बाब आमची नाम दिसत्या देवाची दिसती मुखामळां, द विजिबल फेसेस ऑफ द इनविजिबल गॉड. आनी माय बाब आमकां ल्हान आसतना माय भास आमचो उद्य आमी आमचो व्हडदानी मायकलान म्हणचे आसतना केदाळे तुमकां सांगलां हांवें, 3 संगती आमी विसरूंक नजो की जीव वेता पर्यंत माय, माय भास, माय गांव, ह्या 3 पासून आमी मस्तू साक्रिफीस करचें म्हूण. आनी आमी मायच्या उस्क्यार भास शिकता, भावार्थ शिकता, बरवसो मेळटा, भविश्य मेळटा आनी बांद मेळटा. मागणें करचें कुटाम सांगाता बाळटा, कोण सांगाता मागता ती सांगाता बाळटा. मोरयेन जेजूक मागणें करूंक शिकयलें. देखूनचो मागणेचो मनीस जालो. वरविंगडचो वते वचून मागणें करतलो, सगळी रात मागणें करतलो, इम्पॉर्टंट डिसिजन करचे पयलें मागणें करतलो. आमी कितें करता म्हळ्यार परीक्षा आयले कुडले भियान म्हणले बरी 12 वाती पेटयता मागणें करता. ना, हे मागणें म्हणलें 24/7 निरंतर. म्हळ्यार तुवें बडबडाचें म्हणना. माय लायफ इट सेल्फ इज ए प्रेयर. हांवें करचें हर एक काम एक मागणें. जेजूक मागणें करूंक शिकयल्या वरवीं आज पळय जेजू नजरेच्या सिनेगोगाक येता आनी थंयसर ताका कोवळो दितात आनी ताचें मॅनिफेस्टो जेजू वाचता. तुमी आयकलां पॉलिटिकल मॅनिफेस्टो. चुनावण येता आसतना एका पार्टीचो एक मॅनिफेस्टो आसता आनी एका पार्टीचो आनी एक मॅनिफेस्टो. मागीर करचें काय येना, वोट काडूंक मात येतात आनी हें प्रकरण दिता म्हूण. मागीर आमच्या रोडाच्या सत्यान आसा पळय, हालत पळय आमच्या रोडाची. कितले जण जीव वेते आसात ह्या आमच्या राजकारणी कांय पडून गेलां गी. ते म्हळ्यार व्हड व्हडल्या बंगल्यांत जिवचे न्ही गी. ही आनी एक गजाल. पळया हांव कितें सांगतलो, मॅनिफेस्टो. पूण जेजूचें मॅनिफेस्टो तशें न्ही. जेजून कितें शिकयलें त्या प्रमाणें केलें आनी तो आज मॅनिफेस्टो तो सांगता, देवान म्हाका देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. ताणें म्हाका धाडलां बरी खबर प्रकट करूंक, कुड्ड्यांक दीस दिवंक, बंदेंत आसले सुटका दिवंक, देवाच्या दयामया वरस पाशार करूंक. देखून एक मिसावन धोरण नॅझरेथ मॅनिफेस्टो म्हणटा. लुकाच्या वांजेलाक एक दिशा दिता. हर एक वांजेलिस्ताक एक एक थीम म्हूण आसता आनी लुकाच्या वांजेलाचो सारांश हांगासर आसा. लुकाचे वांजेलाची सुरवात खंय जावन जाता गे म्हळ्यार पवित्र आत्म्याद्वारे. जेजून स्नान घेतलें. जेजू पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान स्नान घेतना पवित्र आत्मा ताचेर देवल्या विशीं आमी आयकना. जेजू पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान अरण्या गेलो वा मरुभुमी गेलो. जेजू पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान गालिलिया गेलो. जेजू पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान नजरेताक आयलो. आनी आज जेजूचें पयलें वाक्य खंयचें म्हळ्यार देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला. ताचें मॅनिफेस्टो तो सांगता. आनी जेजू लुकाच्या वांजेलांत पवित्र आत्म्याचो पात्र कितलो म्हणल्यार आमकां स्पश्ट कळटा. खाली पवित्र आत्म्याचो मात न्ही, जेजूच्या मिसावांत पवित्र आत्मो कितलो इफेक्टीव म्हणलें कळटा आमकां. सर्वांचे दोळे जेजूचेर खंचोवन आसले. आतां तुमचे दोळे म्हजेर खंचोवन आसले बरी न्ही. तशें म्हळ्यार जेजूक तांणी स्विकार केलो. म्हाका ही नॉलेज खंय जावन आयली गाय, जेजूचो पूत न्ही. आनी एक ते सरकॅस्टीक. पूण जेन्ना तो आपूण एक प्रवादी आनी प्रवादेचें मिसांव करून धाडला म्हणटाना हो राग लोक रागान पेटलो न्ही. ताका कितें केलें, धरून व्हरून गेले शहराच्या तूत येता लोटून घालूंक म्हणल्या बरी. आनी लुकाचो सगळो वांजेल जेजूक स्विकार करचें आनी निराकरणी ताचें बॅलन्स करून सगळो वांजेल आसा. हित्तला गिड मद्दल्ला म्हणली गाद हांव तुमकां केदाळे सांगता. आतां म्हज्याच पिरगजीचो कोण एकलो परवा म्हाका लिगल मॅटर्सान टॉक येता म्हणटा आसतना तो आमच्याच गांवचो न्ही साहेब, ताका घाले पडले मुद्दा. पूण भायर जावन कोण एकलो आयलो म्हळ्यार शंकरदिंदा बंदरे मात्र तीर्था. म्हज्याच गांवांत कोण एकलो CA आसा, म्हज्याच गांवांत कोण एकलो धाकटेर आसा.
म्हज्यात आतां हांव म्हज्या फिरकेचे गेलो जाल्यार थंय शर्मा सांगलो जाल्यार ओ मेरी बायचो पूत न्हय म्हणून घात न्हय आकाय तसं म्हणून जेजूची वय जेजूच्या वय मेरी मोरी ओ मेरी बायचो पूत न्हय ओ आमच्या संगत आसलो न्हय इस्काला वचून ताणें बरलो न्हय इत्तला गिडा मद्दल्ला ऑलवेज रिमेंबर आमी केदाळी आमचेच कितें आसा पळय स्ट्रेंथ ग्रेस काय ती पयस करची न्ही फाल्यां भुरग्यांक कोणी एक आमचीच तूं व्यक्ती एक संपन्न व्यक्ती जावन टॉप दिवंक येता जाल्यार एक्सेप्ट दॅट पर्सन डोंट रिजेक्ट दॅट पर्सन आनी ताजे उपरांत फुलटनशीन एक उतार सांगता द लायफ ऑफ क्रायस्ट बुकान ह्या संवसारार येवचो हर एकलो मनीस जियोंक येता एवरीवन कम्स टू लिव बट जीसस इज द ओनली पर्सन हू केम टू डाय ही वॉज बॉर्न टू डाय And that's a straight example there. That is the best sermon Jesus preached ever. He came to die for you and for me. आमकांय anoint केलां जेजू बरीच पवित्र आत्म्यान आमकां वॉल लायता आसतना नव्या शिसाचें तेल क्रिस्माचें तेल आमच्या ताळवेर आनी हृदयार मागलेलें आनी स्पेशली आमच्या कॉन्फर्मेशना वेळार क्रिस्मा वेळार पवित्र आत्म्याची 7 देणी आनी 12 फळां दिल्लीं डू आय डाय मरच्या नाका तुम्ही मरच्या नाका आमी कोणा मरचे म्हळ्यार आमच्या स्वार्थाक आमच्या पातकांक दिसान दीस मेले हांव जाल्यार आमी जेजूचे खरे फाटलावदार दीस शूड बी आवर मॅनिफेस्टो भुरग्यांनो तुमी इस्कॉलो वेता आसतना आज एकती मूड आसतोरा मोरी कुटुंबा सांगता मागूंक शिकयता मागणें करूंक उडास दवरा एक कॉपेल तुमकां सिसिलीज चापोला गो इनसायड जीसस गुड मॉर्निंग आय हॅव कम ब्लेस मी ब्लेस माय डे माय पेरेंट्स गो कल्याणपूर कॅथेड्रल आसा माउंट रोजरी आसा आनी खंयच्या हिंदुवाची इस्कॉला वेताला व्हडना तुमच्यातले ते मागणें करा गळ्यांक गेल्लो कुरीस वा कोंत जाल्यार सांगा जीसस गुड मॉर्निंग ओ दीस दिल्ल्या थँक्यू जीसस दीस इज द प्रेयर आनी आमच्या करण्याद्वारी आमी दिसान दीस स्वार्थाक मरोवन जेजू बरीत एक सुवार्ता जावया विटनेस जावया आनी आमचें घर मागण्याचें मंदीर जावन दी म्हूण मागया आमची सरपंच